तो एक स्वप्नील किनळकर म्हणून एक PSI आहा पळय मोपा एअरपोर्ट पुलीस स्टेशनार ताका म्हाका दिसता ड्युटी थंय घातलेली जे आमी बारीकशे कितें थंय उबे रावता आनी कितें भाडें करून व्हरता पळय थंय ड्युटी घातलेली सो तो अचानक येयलो आनी पयलीं तरी आपल्या बडबडूंक लागलो तो कितें कितें म्हणजे हांकां कितें तें दाखयता हे कोण अशें कशें म्हणून सो आमचे भुरगो मातसो खंय तरी क्रॉस करताले ती लायन मिन्स टॉयलेटीक खंय तरी वयतालो ते टायप जालें आनी हेणी सडनली कितें केलें बॅड यूज करपाक स्टार्ट केलें आमच्या भुरग्यांक कोण जो PSI स्वप्नील किनळकर तेणी डायरेक्ट बॅड वर्ड्स दिवपाक स्टार्ट केले आमच्या भुरग्यांक धुकलपाक लागलो आनी कितें बॅड वर्ड्स म्हणल्यार अशें आहा तेजे बॅड तूं येयल्लो मरे तुजें नांव मरे कितें जालें तें इन्सिडंट इशू कितें जाला हांव थंय उबो आसलेलो आमी टॅक्सीकार आहात पळय हांव म्हाजी गाडी ब्लू कॅबाक चलता हांव थंय उबो आसलेलो थंय तो PSI येयलो आनी आपुणूच कितें बडबडपाक लागलो थंय तो तेजे बसपाक चॅर दिला पळय थंय उलोवपाक लागलो आनी आमच्या हेच्या वांगडा मातशें तोंडाक तोंड जालें तोंडाक तोंड म्हणल्यार काय जस्ट जालो तुमकां दाखयता म्हणपाक तुमी हे करता हांगा दादागिरी करता तुमी असलें उलोवपाक लागलो आनी म्हाका एक दोन तेणी बॅड वर्ड यूज केला म्हणून तेच्या आंगार PSI हेच्या आंगार येयलो म्हणून आमी सगळें म्हणलें तुमकां भितर उडयता म्हणपाक सगळें भितर उडयता म्हणटा एकठांय कितें म्हणलें सगळ्याकच उडय म्हणलें आमी सगळें येवपाक रेडी आहा तो टर्न जालो आनी म्हाका धरलो मागीर तुका व्हरता म्हणपाक तुका व्हरता हांव येता म्हटलें सगळ्याकच व्हर एकठांय नाका सगळें ना तुज्या अगेन्स्ट टावटींग केस करता म्हणपाक टावटींग थंय कस्टमर ना टावटींग केस कशी करता तूं CCTV आहा म्हटलें वयर CCTV आहा म्हटलें म्हाजी गाडी म्हटल्यार ब्लू कॅबाक चलता CCTV आहा थंय पळय न्हू थंय म्हाका उखलता तेणी टावटींग केस करपाक आनी थंय व्हरोन CR रजिस्टर करता आनी ही कसली हुकुमशाही तेची पळय आनी दुसरें कितें मेन म्हणजे आतां व्हरता एका कारणाक दुसरेंच कारण तेणे हाडून लायता म्हटल्यार तोच एक फॉल्टी आहा न्हू तोच मेन फॉल्टी न्हू पण आता तुमचेर FIR जाल्या म्हटल्यार तुमी कशे वोगी रावल्यात आमी थंय रावले म्हाका बसोवन दवरलो आनी देड वर 2 वरां बसोवन दवरलो कांयच सांगना न्हू म्हाका हाडला तेणी टावटींग केस करता म्हणून आनी थंय हाडून बसयल्यार 1.5-2 वरां बसले जेन्ना आमी विचारले पळय तेन्ना तेणी डायरेक्ट हाडून नोटीस दिला म्हाका नोटीस दिला आनी कितें नोटीस दिला आनी सायन नांवार हें करता आनी तेणी मागीर म्हाजेर हें केलें विचारलें म्हणून तेका बाबा कित्याक बसोवन दवरला म्हणून हांव तेका विचारपाक गेलो म्हणून तेणी मागीर म्हाजेरूय हें केलां डायरेक्ट हाडून नोटीस पयलीं म्हाका तें हें करना तेका येयलो तेणी टावटींग केस करता म्हणून पुलीस स्टेशनार गेले आमी मागीर पुलीस स्टेशनार गेले 1.5 वरां तेका थंय बसोवन दवरलो म्हणून हांव वचोन विचारपाक गेलो तूं तेका 1.5 वरां कित्याक बसोवन दवरलो 1.5 वरां तेका बसोवन दवरलो विचारलें म्हणून तेणी परत म्हाजेर हें केली आनी सिंपल आनी सादी गोश्ट कितें आहा जो पुलीस ड्रेसर आसता पळय ताका कोण हात घालूंक शकना हें सगळ्यांक खबर आहा आतां ते खंयचे पावर इन मिसयूज पावर करून हेंच्यांनी जे FIR केला पळय आमच्या भुरग्यांचे टोटली रॉंग आहा एका जर केसीच करपाचें आहा न्हू तो कोण आतां PSI कोण नांव कितें स्वप्नील ताका जर केसीच करपाचें न्हू जाल्यार HR पासींग आतां दिसाक 100 गाडयो येता थंय भितर फील गोवा पार्किंगेंत ते सुद्दां रेंट कॅब म्हणून दिता ते समजलें कितें आमकां खबर ना म्हणून आमकां सगळें खबर आहा रेंट कॅब प्रायवेट दिता HR पासींग दिता खंय खंय कनेक्शन ताका थंय येवन कितें ते केसी करून सांग न्हू टावटिंगेचे दिसाक 100 ताका केसी आमी दिता म्हणून सांग धरून अशें ताका जर हें आहा केसी करपाचें हें जालें आता तुमचे फुडले स्टेप कितें आसतले ते कशें आसा जाणा एक सांगता तुमी पळय जेन्ना जुबा दळवीन सांगलें FIR रजिस्टर केला ती बरोबर आसा तो तेजें इन्वेस्टिगेशन करतलो म्हणून जेन्ना इन्वेस्टिगेशन जातलें तेन्ना कळटलें जुबा दळवीन खरेंच कितें तो न्याय दिलो म्हणून कित्याक म्हाका तरी विश्वास आहा खंयचोच टॅक्सीकार जावं कोणूच लोकल मनीस खंयच्याच ड्रेसाक जो खाकी ही आमची शान म्हणटा आमी ताका हात घालचो ना कळ्ळें दुसरी गजाल तेजे कशें जालां आसतलें PSIचे कोण तो नांव कितें स्वप्नील आतां ज्यो गाडयो येता पळय कितें रेंट कार जावं कितें येता तेणी आतां कितें PSI जावपाक खंय तरी पयशे कोणाक दिले आसतले अशें दिसता हांव म्हणना दिल्या अशें दिसता पूण ते भरपाई जावं नाका तेजे त्या गजाली खातीर हे करता आसतलो तो सो गाडयो येता पळय त्यो खंयचे HR म्हण आनी खंयच्यो म्हण जावं शकता तो एजंट जावं शकता कोणाक खबर आहा तुका म्हाका कोणाक खबर ना कित्याक आमी चिंतता कितें हो एक PSI पळय सादे पब्लीक आसा जे आमी लोकल गोंयकार आसा जावं सगळे इंडियन आसा ते वर्दीक सॅल्यूट करता आनी करतले पूण ज्या वर्दी भितर जर असले राक्षस आसा न्हू जाल्यार तांकां कोण सपोर्ट करतलो हांव त्या खातीर म्हटलें मिशो पासून येवंक ना पूण हो अशी भाशा उलयता म्हणून ह्याच गजाली खातीर म्हटलें बट जेन्ना FIR रजिस्टर जाल्यार जाता फुडें पळोवया समज जर ते परत अरेस्ट करता कितें करता हेज्याक चड मेजॉरिटी हाडून आमकां अरेस्ट कर म्हणून सांगूंक शकता कांय इशू ना टॅक्सीकार आतां जागे जाल्ले आसा नॉर्थ टू सावथ आमी कोणाक आपोवंक ना खंयच मॅसेज घालून शॉर्ट एंड स्वीटच्या नोटिसाचेर हें जालां पळय तितून हे PSI कितें आहा तो
सजा मेळटली आनी आमकां जुबा दळवी साहेब जो DYSP आसा तो कसलीच कांयच पार्शलिटी करिनासतना आपलो स्टाफ धरिनासतना जो खरेंच गिल्टी आसा जाल्यार तो न्याय आमकां दितलो हेजी आमकां आशा. इन्सिडंट जो जालो पळय हो खूब वायट म्हणटा, कित्याक एक PSI जो आमचो रक्षक वर्दी, आमी वर्दीक सदांच व्हॅल्यू दिता आनी आमी पुलिशेकूय सपोर्ट करता. बट हांगा कशें जाता त्या PSI कोण आसा पळय हो नवीन जॉयन जाल्लो PSI आनी ताका मिश्यो सुद्दां येवंक ना म्हणटा हांव आतां. कित्याक तेणी जे एब्यूज वर्ड उलयली त्या जाग्यार न्हू, आयज ऑनरेबल आमचो DYSP तांणी सांगिल्लें आसा की प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन तो करतलो म्हणून. आनी हांव इतलेंच समजता, हांव PI कडेन आनी DYSP कडेन रिक्वेस्ट करता की जें कितें जेन्युअन आसा तें जावपाक जाय. हांव म्हणना 5य बोटां हातीची सारकी आसता, बट खंय कितें आसता पुलीस जे म्हणटा पळय आमी ते गोंयचेच न्हू आख्ख्या देशाचे हे सामान्य जनतेचे रक्षक आनी रक्षक असल्या कारणान तेणी जी भाशा यूज केली पळय आयज ती ताका सोबा नासली. कित्याक जेन्ना तूं आयज पास आउट जावन येता एज अ PSI म्हणून तेन्ना तुवें खंय तरी चिंतपाची आयज गरज आसा की आपूण पब्लिकाक कसो सांबाळटलो पळय तो. पूण आयज तुवें पब्लिकाक सांबाळचे आसून तेणीन ते एब्यूज वर्ड उडयला पळय ते आयज जर थंय CCTV कॅमेरा आसा आनी जर थंय वॉयस रिकॉर्डिंग जाता जाल्यार हे DYSPकूय मेळटलें जुबा दळवी साहेबाक आनी तशें PIकूय मेळटलें. आनी तुमकां एक बारीक दाखोवंक सोदता, हे पळय पळय तो भाशा कशी उलयता, दादा जालाय. हो PSIचो खंयच्याच ऑफिसराचो हे आसपाक जायना. तुजे कडेन पेन आनी पेपर आसा, जर कोणी मिस्टेक केल्या, कोणी कितें केला, तुवें सोंपेपणी ते सादून घेवपाक जाय आनी तुवें तेजेर पेन आनी पेपर म्हणटा तेजेर कंप्लेंट रजिस्टर जावं कितें आतां. आतां तुवें बेश्टीत कंप्लेंट रजिस्टर केली, तेंचेर FIR रजिस्टर केली, कित्या खातीर हें तुजें दिसता लोकांक. नवीन हें आसा तुजो कितें म्हणटा ते ब्लड इतलोय उसळो नाका, सकयल पडपाक टायम लागना. पण हांव मागता जरी तो गिल्टी जालो आनी गिल्टी मेळटा, हांव इन्वेस्टिगेशन प्रॉपर जातरी अशें हांव मानता. कित्या खातीर जुबा दळवी जेन्ना शब्द दिता पळय तेन्ना तो पाळटलो हेजी आमी आशा दवरता. कित्याक जाणा तूं, ह्यान पयलीं तेणें आमकां खूब फावटी सांगलेलें तें केलां आनी जाला. पण जर तेजो ऑफिसर हांगा गिल्टी आसा जाल्यार तेका ताबडतोब सस्पेंड करपाची गरज आसा आनी सस्पेंड जावपाक जाय तो, जर तेणें एब्यूज वर्ड उलयला जाल्यार. कित्याक जेन्ना आमी गाडी सवता तेन्ना तुमी रजिस्टर करा, जेन्ना आमी गाडी सवंक ना, तूं जेन्ना नाकाली लँग्वेज उलयली पळय ती म्हाका सोबाना म्हाका सांगपाक सुद्दां मिडियाक. पूण ती लँग्वेज आयज उलयल्या पळय ती खंय तरी रिकॉर्ड जाला न्हू जाल्यार DYSP कडेन मेळटली आनी तेणी ताबडतोब एक्शन घेवन सस्पेंड करपाक जाय. हांव ऑनरेबल CMा कडेन सुद्दां मागता, हो कोणूय जावं PSI, हांव तेज्या पोटाचेर येना. जेन्ना अशें कितें करता सर्वसामान्य मनशाक जाल्यार तेका सस्पेंड करपाकूच जाय, तेका सबक मेळपाक जाय, आपूण फुडें असो करचो ना म्हणून. इतलेंच हांव मागता आनी देव बरें करूं म्हणटा. आयज पेडणेकार टॅक्सीकाराचे न्हू ऑल ओवर गोवासून टॅक्सीकार येयलेले आहा, तेंच्यांनी सगळ्यांनी आमकां फूल सपोर्ट दाखयलेलो आहा. जर आमच्या टॅक्सीकारांच्या भावाच्या बद्दल अशें इनजस्टीस कोणाचेरय जाता न्हू जाल्यार आमचे टॅक्सीकार सगळे वांगडा आहा, हे आमी आयज दाखोवनूय दिल्लेले आहा. सगळे आमचे येयलेले आहा, आमचो चेतन बाब, मोग्यांबो बाप्पा हे सगळे येयलेले आहा. हेंच्यांनी आमकां फूल सपोर्ट दाखयलो ऑल ओवर गोवा तर्फे. जर इन केस आमी दिल्ले एप्लिकेशन फुडें जर कितें जायना, FIR तेंचेर रजिस्टर जायना तेंच्या पुलिसाचेर, जाल्यार आमी फुडें कितें ती एक्शन घेवपाक तयार आहा. हे सगळ्यांनी ते मातशें नोट करपाचें. अख्ख्या गोंयान म्हणटा न्हू आमकां माफिया हे ते, हे पळय आमचेर पुलीस इनजस्टीस करता म्हणून हे टॅक्सीकार खंय तरी हे करता, भिवन रावता कशें हेंकां पुलिसांक. आनी हे भिवन रावता म्हणून कितेंय करतले अशें जावचें ना. FIR आमच्या भुरग्यांचेर जर जाता जाल्यार तेंचेरय जावंक जाय. आमी म्हणटा जी स्ट्रिक्ट एक्शन आमचेर घेता तशी तुमच्या पुलिसांचेरय घ्या. फाटल्या गोवा मॅल्साचेर जाल्लेले इन्सिडंट पळय तेंचेरय FIR जावपाची बेगींतल्यात बेगीन. ते अजून इन्वेस्टिगेशनच चालू आहा तेंचे कडेन आमचे व्हिडिओ पावलेले आहा. आयज इन्सिडंट जालोलो तेचोय व्हिडिओ पावलेलो आहा. सो मागता हांव पुलिसां कडेन आमकांय कॉपरेट करा, आमी तुमकां कॉपरेट करता. हेन फुडें खूब मोपा एअरपोर्टार व्हडले कितें कितें जावपाचें आहा. जर आमच्या एकामेका वांगडा पुलीस आनी आमचे सारके जर रावले न्हू जाल्यारूच कितें तरी बरो रिजल्ट मेळोंक शकता, नाल्यार सगळें कितें जातलें तें अंदाधुंदीच जातलें. सो मागता हांव मातसो चेतन कामत आमचो येयलो आहा, तेणी कितें 200 आमचे भुरगे एअरपोर्टार भाडी मारता कळ्ळें. पूण आयज खंय तरी तांकां कावंटर मेळपाची गरज आसली. सरकारान तांकां खंय तरी कावंटर दिवंक ना तांकां.
फक्त ब्लू कॅप 150 भुरग्यांक आमचे कावंटर मेळ्ळ्या आनी अरावंड 700-800 भुरगे हेवटेन तेवटेन कोण खंयच्या कावंटराक लायन गाडी कोण रस्त्यार रावन बाडी मारतात. सो सरकारान आज तांकां त्रास दिवपाचो न्हू. तुमी तांकां कावंटर दिवंक ना, तुमी तेंचे जमिनी खाल्ल्यात, तुमी तेंचें अस्तित्व सोंपोवंक सोदतात. आज ते आपल्या पोटा पाण्याक लागून थंय रावन भाडी मारतात. सो सरकारान 2 इन्सिडंट जाल्ले. फाटल्या दिसांनी एक PSI तांकां खंय तरी हात घातलो आनी आयजूय एक इन्सिडंट जालो. सरकारान आमची सहनशीलता पळोवपाची ना. तांकां हांवें फोर्थ कोणाकूच कसलेच प्रॉब्लेम जाले, कोणाच्या केसाक सुद्दां जर हात लागलो नाल्यार आख्खे गोंयचो टॅक्सी फोर्स येतलो आनी एअरपोर्टाचेर मोर्चा घेवन सरळ येतले. कित्याक आज प्रश्न कसो जाल्ला, गोवा मार्साक तुमी कावंटर दिल्यात, थंय गोवा मार्साक कावंटर गाडयो चलता. तुमी मेगा कॅब, जेमिस, ताज कावंटर, गोवा टॅक्सी ॲप म्हणजे 5-6 कावंटरांक तुमी थंयसर हे केल्यात, एकोमोडेट केल्यात. आनी फक्त जे नीज पेडणेकार आहा म्हणटा पळय, जे लँड लुजर आहा तांकां तुमी काडला आनी ब्लू कॅब दिला फक्त 150 गाडये. सो बाकीचे गाडयो कितें करतले बाकीचे टॅक्सीकार. सो आजच्यान आमची खंय चळवळ 1 वर्स जाली चलताली, स्लो जाल्ली. आजच्यान ही चळवळ स्ट्रॉंग जातली आमकां फुडें कावंटराक लागून. कित्याक आमी आजून सांगता गोवा मार्साचे कावंटर काडात आनी आमच्या भुरग्यांक कावंटर दियात म्हणून. तुमी काडून ताजाक दिला कावंटर. ताज कोण? रणवीर सिंग कोण हो? फायंड आवट करात. खंयच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराचो, खंयच्या मंत्र्याचो, खंयच्या टुरिजम मिनिस्टराचो कॉन्टॅक्ट आहा तो पळयात. तो आमची चळवळ हेच्या फुडें जी नीज पेडणेकारांक आनी कोण लँड लुजर आहा आनी जे पळय ते पोट भरपाक तयार आहा 700-800 भुरगे आहा तांकां कावंटर मेळत सर आमची चळवळ फुडें चलतली. कित्याक गोवा मार्साक आनी एग्रिगेटराक आनी स्प्लिट ऑफ कार आसलेल्यान तुमी एकोमोडेट केल्यार आमच्या भुरग्यांकूय आयज खंय तरी पोटा पाण्याचो प्रश्न आहा. ते जर रस्त्यार रावन जर भाडी मारता आनी तुमी तांकां दादागिरी करता, पुलीस फोर्स यूज करता, GMR आपले सेक्युरिटी गार्ड यूज करता, दॅट इज टोटली रॉंग. ह्याच्यान आमची फुडली ही चळवळ आहा ती आतां स्ट्रॉंग जातली. आमी आख्खे गोंयचे टॅक्सीकार आहा ते आयज ह्या पेडणेच्या भुरग्यांक आमी सपोर्ट करतले. तांकां कावंटर मेळात सर. आनी ही बाकीची पळय एग्रिगेटराची कावंटर थंयसरल्यान निश्चित नाबूद जाय सर आमचो लढाई चालू आसतली. ह्यो आमच्या भुरग्यांचो रायट. ह्या भुरग्यांक कशें आहा इंडस्ट्री खंयसर येयले, एअरपोर्ट येयलो, वॉट एवर कितें येयलें थंयसर इट शूड कॉम्प्लिमेंट टू द विलेजीस. जे कोण गांवांत भुरगे आहा कित्याक तेंचे तुमी लाखांनी जागे खाल्ल्यात. कितें केल्या जाग्याची कितें दिल्या भरपाई दिवंक ना. तेंच्यानी बाबा पोटा पाण्याक टॅक्सी हाडल्या भाडे मारता तेय तुमी दिना कावंटर ताका. ही सरकाराची खंय तरी हुकूमशाही चाललेली आहा. ही GMR सरकाराचो खंय तरी जावूय जाल्लो आहा. GMRची सरकाराची आनी होम डिपार्टमेंट आयज खंय तरी मिसयूज करता आपलो पावर. सो हेच्या फुडें हो आमचो कावंटर ह्या भुरग्यांक न्याय मेळत सर. ही न्यायाची लढाई त्यांच्या लायव्हलीहूड पोटा पाण्याची लढाई आजच्यान आमी स्ट्रॉंग करतले आनी आजच्यान खंय तरी आख्खे गोंयचे जे टॅक्सीकार भाव आहा ते हांकां सपोर्ट करतले. त्या प्रमाणे इतलेंच हें करता की ते सरकार जो आहा तो गरिबा फाटल्यान ना म्हणून स्थानीक आमदार आहा पळय तोय जाव तो पाठिंबा दिना असो तर म्हाका दिसता. असेंब्ली जाली, CMान सांगलेलें हें जें कितें हें पळय हें आहा तें रिजॉल्व करतलो म्हणून जे टॅक्सीकाराचे इशू आहा. आयज असेंब्ली सोंपली सगळें जालें म्हणजे तोंडाची बातां आनी आमी भीक मागून खाता असल्यो गजाली जाल्ल्यो. आयज हो प्रकार घडलो. आमच्या भुरग्यांक कोणी तरी PSI म्हणटा तेणीन एब्यूज वर्ड दिले. परत आमच्या परतें आमच्या भुरग्याचेर CR जाले तेन्ना जुबा दळवीशीन आमी टॉक केलो, सगळो डायलॉग जाला. हांव इतलेंच मागतां हेणीन आमची सहनशीलता पळोवच्यो न्हू. हें तर अशेंच तर वाडत गेलें जाल्यार भुरग्यां फाटल्यान आमी सदांच आसतले. आख्खें गोंयभर जे टॅक्सीवाले आहा 22,000 जुमान स्टेक होल्डर हे सगळे मेळोन आमी एकाकिरेचो दोटो दाखयतले आनी आमी हेन्सफोर्थ हातीन हात घालून फुडें आसतले. ही सरकारान हेजी जाणीव घेवची इतलेंच सांगता. कित्याक खूब सांगून कांय फायदो थोडक्यानूच सांगून तेणेन आयकून घेवचें आनी हें रिजॉल्व करचें.